हॅलो फ्रेंड्स, शंकर पळजी आमच्या गोंया खातीर आमी वलांकनी सायबीण मायच्या चर्ची कडेन आसा. IOC कडेन जी चर्च आसा त्या चर्चीच्या भायर उबे आमी आसा. आमी आमच्या आमदाराक हांगासर उबो रावन उलयतना पळयलो आनी ह्या चर्चीचे जे कंपाऊंड आहा ते थंयसर डिमार्केशन करपाक थोडे MPAचे ऑफिशियल्स येयल्ले म्हणून आयकोंक येयला. आतां हांव आमदाराक विचारपाक सोदतां, बाबा रे, त्या दिसा जो खट्टर येयलो आनी नाका जाल्लेले उलोवन गेलो सेंट फ्रांसीस झेवियराचेर, आमचे जे क्रिस्तांव भाव आहा भयणां आहा तेंची मनां दुखोवन गेलो. तूं त्या स्टेजीचेर आसलेलो, बसलेलो, फाटल्यान आयकतालो, हांसतालो काय कितें तें आमकां खबर ना. त्या टायमार तुका कापास्ताद जावंक ना मरे विचारपाक तेका तूं हें आमच्या गोंयच्या लोकांक कशें दुखोवंक शकता काय म्हणून, आनी तूं अशें कशें उलयता काय म्हणून कापास्ताद जावंक ना मरे. आनी आतां हांगासर वलांकनी सायबीण मायच्या चर्ची कडेन येवन सांगता आपूण खंय लोकांक खातीर आसा, आपूण खंय केन्नाय अवेलेबल आसा, आपल्याक लोकांनी आपयलेलो आपूण येवपाकूच जावो, कितें आपूण हांगा हें करूंक दिवचो ना. तुजी गरज ना रे, तुजी गरज ना रे. तुजें बुरशें राजकारण देवा कडेन करूं नाका, देवळां कडेन, चर्चीं कडेन, मस्जिदां कडेन करूं नाका. ही एक सेक्रेट प्लेस. लोक हांगा देवाक पांयां पडपाक येता, पुजा करपाक येता, प्रेयर्स करपाक येता. तुजी गरज ना. आमी पळयलें तूं कितें केलें तें. तूं मुर्मगांव पत्रे घालून धापले. जे आमी नॅचरल ब्युटी पळयताले तें तूं धापून उडयली. तूं मुर्मगांव पोखरलें. मुर्मगांव लँडस्लायड जाली काल आनी एक मनीस मेलो. तुका तोंड जावंक ना की ती झाडां कित्याक उडयतात, पोखरतात कित्याक, ती झाडां कोळसो आडयता म्हणून तुका तांकां विचारपाक जावंक ना, सांगपाक जावंक ना MPAक. आनी तूं कितें वाचयतलो वलांकणी सायबीण मायचे कंपाऊंड रे. तुका विचारपाक जावंक ना सेंट फ्रांसीस झेवियराचेर अशे अपशब्द तूं कशें काडपाक शकता काय म्हणून. कापास्ताद ना तुजे कडेन जावचें ना भाई, तुजे कडेन तें जावचें ना. तुजे कडेन कापास्तादूच ना. तूं उलोवपाकूच उरलो आपूण गुंडा, आपूण हो आनी आपूण तो म्हणून. कितें करपाचें आहा तें आमी करतले. आमी सक्षम आसा हांगासर लोक हाडून उबे कितें. आनी ह्या वलांकनी सायबीण माय कडेन तेचें कंपाऊंड वचोवपाक सगळे धर्माचे आमी सडे वयले लोक हांगा उबे रावतले. सगळे धर्माचे लोक आमी उबे रावतले हें कंपाऊंड वचोवपाक. पळोवया MPD कितले आहा ती MPA. आनी हे MPAकूय सांगपाक सोदतां, तुमची गेट मरे थंय आसलेली, हांगा नासलेली. कितें हांगा हे सायबीण मायची प्रॉपर्टी, तुमची गेट खंय आसली. बेश्टे येवन खंयसरूय एक्वायर करूंक येवं नाका. लोकांची घरां मोडूंक भोंवतात, ही म्हाजी प्रॉपर्टी, ती म्हाजी प्रॉपर्टी. पयलीं चॅक करा खंयचे गव्हर्मेंट आसलेले आनी केन्ना पोर्टान कन्वर्जन बीन जालां तें सगळें. पोर्ट खंय आसलेलो आनी खंयसून खंय पावयलो आनी कुणी परमिशन दिलें पावोवपाक तें चॅक करा वचा. आनी ए भाई, तूं सांगू नाका आमकां तें खबरी, कळ्ळें तुका. आयज तूं आमच्या क्रिस्तांव भावांक फुलोवंक येयला, भाव भयणांक. कित्याक तर तुका कळोन चुकलां 2027 म्हाजी भाव भयणां, क्रिस्तांव भाव भयणां तुज्या वांगडा उबी रावची ना आनी रावचीच ना ती. कित्याक सेंट फ्रांसीस झेवियराचो अपमान जातालो. तूं तेन्ना तेंच्या खातीर उलोवंक ना. आयज लोकांच्या दोळ्यांक उदीक लावंक सोदता आनी म्हाका जाल्यार डावट हो इशू तूं वयल्या लेवलाचेर क्रिएट करून हांगासर नाटक करूंक सोदता. कळ्ळें तुका. म्हाका जाल्यार डावट आसा. सो आयज म्हाज्या हिसपान जालें हें नाटक तूं बंद करपाची गरज आसा. कळ्ळें तुका. तूं जर खरो आसलेलो आनी तुका आमच्या क्रिस्तांव भाव भयणांची जर दया माया आसलेली आनी तेंच्या धर्मा बद्दल अभिमान आसलेलो जाल्यार तूं त्या दिसा खट्टराक थंय उबो रावन प्रश्न विचारतलो आसलो की बाबा रे, तूं हें जें उलयता तें कितें उलयता काय म्हणून. आयज येयला हांगासर वलांकनी सायबीण मायच्या कंपाऊंडाचो इशू हँडल करपाक. तुजी गरज ना आमकां. आमी सडेकार सक्षम आसा आनी हांगा जर सपोज MPA दादागिरी करता, सगळे आमी सडेकार एक जातले आनी हांगा उबे रावतले वलांकनी सायबीण मायच्या हांगासर प्रॉपर्टी वाचोवपाक. देव बरें करूं.